आयज आमी दुप्यामाळ ह्या गांवांत आहा. भाटपाळसान वयर सरले की लेफ्टान आमचो वाडा आसता ह्या वाड्याचेर कमीत कमी 200 ते 300 घरां आसा. आनी तुमी पळोवपाक गेल्यार हे रस्त्याची हालत तुमी पळोवंक शकता. बिकट न्हू, सामकी वायट, तितूंतली वायटांतली वायट परिस्थिती म्हणटा ह्या वाड्यार आसा. ह्या गांवांत तुगेले सिनियर सिटीजन आहा, भुरगेय आसा. कोणाक तुमकां असली त्रासांतल्यान कोणाक वचपाक नाका, इतली परिस्थिती म्हणल्यार जाता. जेन्ना आमचो गोंय राज्याचो सभापती तेणी सांगलें की 90% आहा जे तुगेले रोड आमचे काणकोणान जाले, फक्त 10% कितें उरला म्हणून. आतां वोय बीन 10% येता काय कितें म्हाका खबर ना. मागीर त्या खातीर तेणी परत तेजी पर्सेंटेज वयर सकयल जाला ती मात चेंज करची पडटली. कित्याक मॅक्झिमम तुगेले इंटिरियर रोड्स जाल्ले ते चडांत चड आतां आगोंदाक रोड पळोवपाक गेलो. आगोंदाक म्हणटा तो एक तुगेलो ट्युरिजम डेस्टिनेशन फेमस वर्ल्डान, थंयचो रोड पळोवपाक ना. कितलेशे रस्ते तुमी सारकी नजर घालपाक जाय. नाल्यार ह्या गांवचे लोक रोड टॅक्स भरना काय कितें, बाकी टॅक्स भरना म्हळ्यार रेवन्यू तुमी सगळ्या कडल्यान जनरेट करप. हावस टॅक्स धरले ते, रोड टॅक्स धरले, सगळ्या कडेन व्हरप आनी तांकां इन रिटर्न हें दिवप, फोंड दिवप. हें योग्य न्हू. कित्याक दुसरी गजाल हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की जेन्ना आमचो नेबरींग तालुका केपें कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान तेंचे लोक म्हणटा केन्ना आमचो न्यूजार येता न्हू तो, तुमचे मार्फत आमचो केन्ना तुगे न्यूजार हायलायट जाता म्हणटा शुभम कितें रे तुका रोड करपाक पडलो तुजो वॉर्डान, तुवें कांय करना तर तुमचो म्हणल्यार अशें कंप्लेनी आहा म्हणल्यार खंय कंप्लेन्यो. समज काम करपाची इच्छा आहा, कंप्लेन बी काय ना, एक्जिस्टींग रोड म्हणटा करपाक जाय म्हणपाक म्हणल्यार सोड खबर, थोडे करना म्हणटा आमकां करची पडलें. पूण आयज ते म्हाका सांगता की केपी कॉन्स्टिट्युएन्सीक आमकां म्हणपा लागले कितलेशे रोडाचें काम जाता मरे म्हूण. आमचो तो आमदार आहा तो ऑपोजिशन आसून सुद्दां जाता, आनी तुमच्या गांवांत तुमगेले सभापती आसून सुद्दां तुमगे कामां जायना. तेजो अर्थ कितें काय म्हणून एकादे हेजेर मागीर कळोन येता की समज एक सादो आमदार आसलो तरी हो बरो आसलो दिसता म्हणून. कित्याक आमी हेजे पयलीं तेगे मिनिस्ट्री पयली, 5-5 खातीं पयलीं, तेन्ना एक काणकोणाक ग्रावंड जालो ना. हें हांव तुमकां क्लियर सांगता. कित्याक थोड्यांक उलोवपाक एखादें म्हाका दिसता भंय दिसता. थोडी लिडर आहा ते फक्त ओगी आहा आनी थोडी लोक आहा ते इलेक्शना टायमार दाखोवपाक लागला. त्या टायमार जाल्लो आनी आज सभापती आसून आयज हे पळय तेज्यानी कामां जायना. म्हणजे ही राजकारण एखादी थोडी म्हाका दिसता आपले स्वार्थाचीच राजकारण चलता आनी हे गांवच्या लोकांनी कांयच बेनिफीट ना आनी कांयच प्रॉफीट जावचें ना. रवींद्र भवन जेन्ना बांदलें आनी तें मागीर सगळें गळपाक लागलें. म्हजो बड्डे आसा आयज रवींद्र भवनाचें उजघाटन जावपाकूच जाय. इनकम्प्लीट काम आनीक जें कितें जाल्लें तुमी दोळ्या मुखार पळयलां. तेन्ना तांणी डायलॉग मारलो की कुत्रे जे आसात ते खंय मारल्यार पांयार कुट्टा म्हूण. ताजे बद्दल कितें दिसता तुमकां? पयली गजाल काणकोणभर सगळ्यांक खबर आसलें, कोणाकच खबर ना अशें ना की रवींद्र भवनाचें उजघाटन तेजी बड्डे करपाक म्हण ते सगळीं कार्यकर्ता सगळ्यांक सांगतालें की अमके दिसाक तेगेलें आमचें रवींद्र भवनाचें उजघाटन आहा, सराची बड्डे, ही तेंची कार्यकर्ता तेंची हें आहली. आमी कांय सांगूं ना कोणाक. दुसरी गजाल घाई गडबडीन म्हणटा तें केल्लें ना म्हणटा तें. ज्या दिसाक रवींद्र भवन इनॉग्रेशन जालां त्या दिसान मिडिया भाव आसले, सगळीं आसले, बाकीचे लोकय आसले. सगळ्यान पयलें जें आमची हॉल सोडून बाकीचें खंयचेंय तुगेलें काम जालें नासलें, वयर लायब्ररी जाल्ली सगळी पेंडींग आसली. मागीर तेका ही घाई गडबडीक तुमी एक्सप्लेनेशन आतां कितें दिवं. सगळे लोक हितून तुगेलो लोकांची हें आहा, गवाही आहा हितून, कोणूच तुगेलो लिपलेलो ना हितून. आनी दुसरी तें आतां तो जेन्ना तुगेले हें म्हणटा ही उतर संपत्ती म्हणटा, कुत्रो आनी ती एग्जाम्पल लास्ट टायम तो किडो, असली एग्जाम्पल दिता. एक सभापती पोजिशनाचेर आसून ही उतर सोंपता काय कितें? आपली पदाची आतां तो म्हणटा हांव पदाची तरी मातशें मान दवर, पदाची मान धरून तशें उतर उरलें. ऑपोजिशन आयज काणकोणाक रवींद्र भवन गोंय खंयच्या काणकोणकाराक दूख जालें ना? प्रत्येक काणकोणकाराक दूख जालें. कित्याक 8-10 वर्सां आमी मायज भोगलीं आमचें जावचें, आमकां एक सुंदरशें काणकोणा भव्य अशें आमकां रवींद्र भवन मेळचें म्हणून सगळ्यांनी त्रास भोगले, रावले सगळे बरे पायस काडून. आनी आयज तूं ती स्टेटमेंट दिता, लोक उलयता, प्रत्येक लोक उलयल्लो. आतां तो ऑपोजिशन जावं रुलींग जावं प्रत्येकाक दूख जाल्लें की अशें घडपाक नाकाल्लें म्हणून. तें घडपाक नाकाल्लें म्हणून आमी उलयले. पूण हेजोर तूं समज ती ही भाशा उलयता न्हू, तेणी आपलो मान दवरचो, आपले नंतर जाल्यार एक पदा तरी मान दवरचो, इतलेंच म्हाका सांगून दिसता. मंत्री आमदार जे आसा पळय न्ही ते व्हडले व्हडले बंगले बांदतात 10 कोट्यांचे 5 कोट्यांचे. पूण तांगेले बंगले केन्नाच गळ्ळे म्हळ्यार गेल्ले नात. हें कळपा कारण कितें दिसता तुमकां? तेंचो पर्सनल वॉच आसता न्हू ह्या रोडाचेर आनी तेजेर तेंचो पर्सनल वॉच ना. ते बेगीन पाड जालें की तांकां परत मागीर रिटेंडर काडल्यार तांकां फायदा. तेतून तांकां पर्सनल आपल्या तांकां लेवीश लायफ जगपाक जाय, दुसऱ्यान तांकां पडोन गेलें ना. पूण तुमकां दिसना जे ऑथॉरिटी आसात जे गव्हर्मेंटान जे हांगा सुपरवायझर नेमिल्ले किंवा कॉन्ट्रॅक्टराचे कारवाय जावची दिसना? ऑब्वियसली जावपाकूच जाय. कित्याक 1-2 जाणांचेर समज तुगेलो
कारवाई जायना न्हू हें काणकोण जावं हांव काणकोणूच म्हणना हें गोंय जावं हो देश सुदरचो ना कडक ते कडक कारवाई जावपाक आतां हितून म्हाका दिसता की आमची कारवाई फक्त ह्याच लेवलाचेर उरता हांकां कोर्टान व्हरून तुगेले एकट्या 2 जाणां पनीस पावपाक जाल्यारूच तुगेलें हें जातलें नाल्यार 5 वर्सान जाल्यार एक 5 वर्सान 2 पाटी रस्ते करपाक पडटा हेजो अर्थ कितें एक कॉन्ट्रॅक्टरा भिताबी काय कॉन्ट्रॅक्टाक घेवपाक पळय समज आज हांव ह्या पोजिशनाचेर हांव एक कावन्सिलर म्हणा कावन्सिलर म्हणा आसून हांव कोणाचेर उलोवंक शकता कित्याक उलोवंक शकता हांव कोणाला 1 रुपया फापसावंक ना खंय तुगेलें कोणाचें हांव रिलेशन आमी दवरलें हांव फक्त तुगेलें बरें रिलेशन दवरलां पयशांच्या वेव्हारांत दवरना थोड्या समज पयशां वेव्हारांत समज रिलेशन दवरता जाल्यार तूं कोणाचेर कशें उलोवंक शकता तो कॉन्ट्रॅक्टर कितेंय काम करूना तूं उलोवंक शकना मागीर